Department is celebrating Shikma festival from post Holi to till Gudi Padwa. So tourism department is focusing on hinterland tourism. That's why we are celebrating this Shikma festival across 18 locations throughout the Goa to unearth our civilization values and the deep historical roots of Goan, so that it will be showcased to the entire world. Apart from that, we are conducting GITM, Goa International Travel Mart. As part of that, we are inviting from domestic and abroad buyers and sellers. We want to showcase our Goa rich cultural heritage to GITM members who are coming from abroad also, to showcase our rich cultural heritage in rural villages. So I hope this everyone will enjoy this program. Thank you. नमस्कार समस्त जनतेक गोंयकारांक म्हाजो माय मोगाचो येवकार. आज खूब उमेदीचो दीस परतून एकदा पर्वरकारांच्या येयल्लो आसा की आज आमच्या पर्वरीन आमी परतून एकदा शिगमोत्सव करता आनी चित्ररथ स्पर्धा आयोजीत केल्ली आसा ट्युरिजम डिपार्टमेंटाच्या मार्फत. खूब उमेद जाता की हे आमचें अंदूं दुसरें वर्स आनी जायत्या ठिकाणी आज चित्ररथ ऑलरेडी सुरू जाल्ले आसा, रोमटामेळ जाल्ले आसा. पूण म्हाका सांगपाक खूब उमेद दिसता की आमी एक निश्चय केल्लो आसा आनी गेल्या वर्सा आमी ज्या प्रमाणे 10:30 आमी रोमटामेळ सोंपयल्लो त्या प्रमाणे ह्या पूर्ण ऑर्गनायझेशन टीम आमची प्रयत्नशील आसा की हो जो चित्ररथ आसा कोड ऑफ कंडक्ट ह्या कारणा खातीर आमी 10 पर्यंत काबार करपाचो प्रयत्न करता. त्या प्रमाणे पर्वरी जी आमची समिती आसा शिगमोत्सव समिती ताचो पूर्ण तेंच्यांनी प्रयत्न केल्लो आसा की हे जे गव्हर्मेंटाचें नियंत्रण आसा तें पाल करून आमी 10 पर्यंत हो शिगमोत्सव आमी सोंपोवपाचो यत्न करतलो. त्या प्रमाणे संबंध रोमटामेळ थंय चित्ररथ यांचे कडेन कॉर्डिनेट केल्ले आसा. समस्त आमची पर्वरी शिगमोत्सव टीम सज्ज आसा आज हो उद्घाटन सुवाळो करपाक. आनी खूब बरें दिसता गोंय ट्युरिजम हो आज गोंयभर आमच्या शिगमोत्सव मनयता. त्या खातीर गोंय ट्युरिजमाचे हांव मन काळजांसून देव बरें करूं म्हणटा आनी समस्त जनतेक आनी समस्त कलाकारांक शुभेच्छा दिता की तेंच्यांनी आपली कलाकृती वेवस्थीत सादरीकरण करचें. तशेंच समस्त जे लोक हांगा येयल्ले जमलेले आसा तेंच्यांनी वेवस्थीत ह्या पूर्ण शिगमोत्सवाचो लाभ घेवचो हे हांव सगळ्यांक विनंती करता. आनी परतून एकदा छत्रपती शिवाजी महाराजा जय जयकारान जय श्रीराम म्हणून ह्या आजच्या आमच्या पर्वरी शिगमोत्सव समितीचे उद्घाटन जालें अशें जाहीर करता. देव बरें करूं. नाव काय? अनुज हरमलकर, पूर्ण ओवरऑल कॉर्डिनेटर ऑफ पर्वरी शिगमोत्सव समिती.